अख्खे गोंया बोवाळ चल्ला. एमएलए वयताय, पयलीं दोन वयताय, तीन वयताय, चोण चोण आतां धांचे पावलो आहा. म्हळ्यार म्हाका दिसना आमगेले एमएलए आतां आनी कोण वचपा उरल्या अशें म्हूण. फाटीं एक हेजे सर्कुलेट जाता, विडियो सर्कुलेट जातालो, 10 जाण वयताय म्हूण आनी 10 जाणां नांव दिल्लें. पूण हे 10 जाण कोण वचपा न्हय, हे फकत बीजेपी एलिगेशन घाताय, कित्याक ते आतां बिलो आहाय, तेंगे आहाय, ते भायर सरपा आहाय म्हूण. ताका लागून तांकां गाट्स दिवपा, कारेज दिवपा लागून ते आतां म्हणटा आमगे 10 जाण वयताय म्हूण. आमगेले काँग्रेसांतले आनी कोण वचपा न्हय आनी वचपाकूय कितें गरज ना. म्हजें जाल्यार थिंग नांव ना आनी हांव थिंग वयतो म्हूण तें केन्ना येवपा ना. आमी 15 जाण आहाय, 14 जाण गेले जाल्यार हांव 15 केसो वचपा ना. हे मुगेले सारकी गॅरंटी गोंयच्या लोकांक आनी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक हांव सांगता. आनी हे वचपा ना ते जाले, थोडे कोण वचपा आसले ते गेले. आनी आतां आमी काँग्रेसा सगळे मेंबर युनायटेड आहाय. आमगे सारक्यो टायमा टायमा सीएलपी जाता, काली सीएलपी जाल्या आनी आमी ओपोजिशना रावना. ही पार्टी एसेंब्ली देखून आमी फायट करले आनी आमगेलीं कामां कितें उरल्याय ती आमी करून घेतले.